देविदास मसूरकर आसा हो एल्युमिनियम वर्क फ्रेम करता आनी सगळ्या बाकी इंडस्ट्रीज जावं खंयच्या कोणाक जनेलांक बिजनेलांक लावपाक तो हो दिता. हाजे कडेन वर्कर्स आसा who are native of Bihar. आनी मागीर जेन्ना आनीक चड इन्वेस्टिगेशन केलें, आमचें technical surveillance, mobile call history जेन्ना काडली तेन्ना आमकां थोडे मॅटर्स जे संशयास्पद दिसले. ह्या संशयास्पद दिसून आमी ताका चड इंट्रोगेट खोलान जेन्ना आमी ताका इंट्रोगेट केलो, इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना कळून चुकलें की हाच्या बरोबर दोन जे बिहारचे भुरगे काम करतात, प्रवीण कुमार पासवान आनी प्रभात पासवान, हांच्यांनी हो दोगांयनी विडो उचरिल्लो हाज्या सांगण्या प्रमाणे. सो कॉन्स्पिरसी तांच्यांनी जाल्ली आनी ही कॉन्स्पिरसी करता आसतना देविदासान तांकां 60,000 रुपयाचे पयशे दिल्ले, तितूंतले 45,000 ऑलरेडी दिले पावले. हो घेवन जो प्रभात पासवान आसा हो बिहाराक गेलो एंड ऑफ डिसेंबर 2023, 23 डिसेंबराक तो हांगासरल्यान गेलो, बॉम्बे गेलो, बॉम्बेच्यान 24 पटना गेलो, तो ट्रेनीन गेलो आनी थंयच्यान येता आसतना तो पिस्टल घेवन आयलो, फायर आर्म घेवन आयलो एलोंग विथ एम्युनिशन, 10 एम्युनिशन. आनी ताणें ही सकाळ फुडें रावलो, ताका गांठलो आनी हे फायरींग केली ताजेर. आमी देविदास मसूरकराक ऑलरेडी अरेस्ट केल्लो आसा आनी लेट नायट राती. आनी आज आमी सकाळी 2 प्रवीण कुमार पासवान आनी प्रभात पासवान हे नेटीव ऑफ बिहार हांकां दोगांयकूय रावंड अप केल्ले आसा. तांकां ऑलरेडी अरेस्ट केल्ले आसा. तांचे कडल्यान जी मोटरसायकल स्कुटर यूज केल्ली ताका फॉलो करपाक आनी फायरींग करपाक हिवूय आमी रिकवर केल्ली आसा. ताचेर फेक नंबर प्लेट लायिल्ली तांच्यांनी, तिवूय मेळिल्ली आसा. फुडलें इन्वेस्टिगेशन हाजेर चालू आसा. Sachin is undergoing treatment, he is out of danger म्हणून सांगला दोतोरान, पूण आयसीयून आसा. कित्याक तर दोतोराच्या म्हणण्या प्रमाणे, इन्वेस्टिगेशनाच्या म्हणण्या प्रमाणे की ताजी गुळी मातशी जी भितर भायर फाटल्यांतल्यान भितर गेली आनी फुडल्यांतल्यान भायर सरली ती मातशी लंग्स आसा ताका मातशी एक हें जाल्ली आसा, स्क्रॅच टायप, म्हणटकीर मातसो ताका टायम वतलो recovering, but he is out of danger अशें म्हणून सांगिल्लें आसा आमकां. आनी आमी ताजी काल already complain after becoming fit doctor ह्या विकीन ताजीच कंप्लेन आमी घेतिल्ली आसा, कित्याक ताकाच खबर आशिल्लें आनी कोणाकूच कांय खबर नाशिल्लें कितें जालां म्हणून. ताजो बॅकग्रावंड कितें सचिनाचो? सचिन is a driver, हो 33 वर्सांचो भुरगो आसा, unmarried. He is a driver, he is driving commercial vehicle. आमकां गाडयेन सुमार 10 ग्राम गांजा मेळिल्लो आसा ताज्या. ओके, सो आतां जेन्ना तो भितर आसा, आयसीयून आसा, सो जेन्ना तो बरो जावन मातसो दोतोर डिस्चार्ज दितलो ताजेर हाजेरूय इन्वेस्टिगेशन वतलें. आनी आमकां मेळिल्लो आसा 10 ग्राम गांजा सुमार मेळिल्लो आसा. ताजेरूय गुन्यांव दाखल जातलो अबाउट गांजा? गांजा गुन्यांव.